मोगाचेनो तुमकां सर्वांकी बरो दीस आनी बरी सकाळ मागता। येवच्या आयतारा म्हणजे ऑक्टोबराच्या 19 तारखेर पवित्र सभा मिसांव आयतार संभ्रमता। संवसारार जेजून हाडलेली बरी खबर प्रगट करचें, सुवार्ता प्रगट करचें काम आमी सर्वांनी करूंक आसा, कित्याक आमकां पवित्र स्नान मेळना। पूण आमकां हर एकल्या की दुसऱ्या गांवाक वचून सुवार्ता प्रगट करूंक जेजूची वळख दिवंक साध्य ना। अशें आसतना सुवार्ता प्रगट करतल्यांक, जेजूची बरी खबर प्रगट करतल्यांक आमी आदार दिवंक आसा। आनी त्या लागून आमी इल्लोसो दूड वट्टूक करून त्या मिसांव कामाक आमी धाडून दिवंक आसा। फाटल्या वर्सांनी पनीर फिरगस घरान जावन आमी मस्त दान वट्टूक करून दिल्लें आसा। पूण हांव नुच्या वर्सा आनी किल्लें चड दान वट्टूक करच्या खातीर आमी थोडीं विधानां घेतल्यांत। येवच्या आयतारा मिसा उपरांत एलाम आसतलें आनी नोस्तो आनी हेर फळाराचीं कावंटर्स वा स्टॉल्स आसतलीं। तुमी कुपानां घेवन तातूंत भाग घेवन हें आमचें मिसांवाचें इल्लोसो दुडू ऐवज वट्टू करचें कार्य आमचे प्रयत्न यशस्वी करीचे म्हणून हांव आशेतां। तुमचो भरपूर सहकार आशेतां। येवच्या आयतारा येता आसतना कुपन सांडून येया आनी हांगासर येवच्या आयतारा कोणीय दुसरे कडेन नश्टो करनासतना हांगासर नश्टो करन कितेंय वस्तू वरवीं आयिल्ली ती मोलाक घेवन सहकार दिजे म्हणून हांव विनंती करतां। देव बरें करूं। मिसांवांत आमी सर्वां वांटेली जावया, जेजूची बरी खबर प्रगट करया।